हॅलो एवरीवन, आज हांव तुमकां सगल्यांक ओडलेची इगोर्ज दाखयता। ओडलेची इगोर्ज साउथ गोवा सालसेट तालुक्यांत आसा। ही इगोर्जेचो पाट्रोन जावन आसा सांत मायकल द आर्कएंजल। ओडलेची इगोर्जेक सेंट मायकल चर्च म्हणटात। सांत मायकल आमकां सगल्यांक वायटांतली आनी देंवचाराच्या पासांतली आमकां निवारता। अशें म्हणटात की ओडलेचे इगोर्जेंत पयले मीस मे 8, 1568 वर्सा जाल्ले आनी त्या दिसाक जायते लोकांनी हांगा बातिजाद घेतलो आनी क्रिस्ती धर्मांत भितर सरली। ह्या इगोर्जेंत सेंट मायकलाचें फेस्त 2nd संडे ऑफ ऑक्टोबर जाता। ही इगोर्ज जेजुईट मिशनरीजान स्टार्ट केल्ली। ह्या इगोर्जेंत जायतो लोक येता। ह्या इगोर्जेच्या एके वाटेन डॉमिनिकन फादर्सांचे सेमिनार आसा, जाल्यार दुसरे वाटेन शिमितोर आनी इगोर्जेच्या ऑपोजिट वाटेन एक ब्युटिफुल पाथवे आसा, जंय जायते लोक येतात। तुमकां मुगे हो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक, कमेंट आनी सबस्क्रायब करात। थँक यू एंड सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग।